नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमी आमचो 63 गोवा लिबरेशन डे मनयता आनी तशेंच दत्तानी आमच्या ह्या राज्याक लागून आमच्या देशाक लागून आपली आहुती दिली. त्यांच्या यादीक लागून आज आमी हो दीस मनयता. 1510 आमच्या गोंयांत पुर्तुगीज आयले म्हणजे पेक्षा तांकां आपयले आमी म्हणू शकता. काही लोकांनी आदिलशाच्या तावडींतल्यान मुक्त जावपाक लागून पुर्तुगीजांक आपयले. ते हांगाच्यान कोची वयताले आनी तांकां तेंच्यांनी आपयले तांकां धांवडोवपाक लागून आदिलशाच्या राजवटीक लागून. पूण जाले बद्दल ह्या पुर्तुगीजांक गोंय इतलें आवडलें आनी मिडल ऑफ द इंडिया म्हणल्यार आमी म्हणू शकता जे बंदरगाह आसले ते सगळे बंदरगाह गोंयाक लागीं आसले आनी हे मसाल्याचे वेपारी आसल्या कारणान तांकां गोंय सामकें बरें दिसलें आनी तांच्या हेका लागून ते खास करून आमच्या भारतान आयिल्ले ह्या एशिया खंडान आयिल्ले ते म्हटल्यार मसाल्याचे वेपारी म्हणून आयिल्ले आनी दुसरें म्हटल्यार धर्माचो प्रसार करपाक आयिल्ले. जे क्रिश्चन धर्म आसा तेजो प्रसार करपाक आयिल्ले ते. आनी जेन्ना गोंयांत तेणी ती चालू केली तेन्ना तेणी खास करून पयलीं तेंचे जे हें आसलें म्हणजे तेंचो तो एक मोटीव आसलो तो म्हटल्यार धर्मांतर करपाचें लोकांक. आनी जे राज्याचो धर्म म्हणजे पुर्तुगालाक जावं युरोपियन लोक जे आसले ते खास करून क्रिश्चन लोक आसले आनी तेंचे अशें म्हणणें जो राज्याचो धर्म तोच प्रजेचो धर्म आसपाक जाय. आनी हे तेंचे थॉट घेवन ते आमच्या गोंयांत आयले आनी तेंच्यांनी धर्मांतराचो प्रयत्न केलो. आनी जेन्ना लोक जेन्ना आयकना जाले तेन्ना लोकांक खुबशे तेंच्यांनी छळ करपाचो प्रयत्न केलो. आमी आयज पळयतात की गोंयांत हातकात्रो खांब आसा. जे लोक आयकनासले तांकां थंय बांदून तेंचेर अत्याचार करताले. तशेंच आमच्या हिंदूंची देवळां आसा ती कितलीशीच तेंच्यांनी मोडली. पूण हिंदूंनी जे आमचे कांय लोकांनी आहा ती आपली देवळां जी आहा ती स्थलांतरण केली. खास करून तेंच्यांनी जी देवळां आसली ती अंत्रूज म्हालान व्हेली जावं बिचोले म्हालान व्हेली, जाका आमी बदग्राम म्हणटा. अंत्रूज म्हालान म्हणजे फोंड्या ह्या तालुक्यान व्हेली. कित्याक तर थंय जेन्ना पुर्तुगीज आयले तेन्ना थंय 3 तालुक्या भायर बाकीच्या तालुक्यांनी आदिलशाची राजवट आसली आनी थंय तेंच्यांनी लोकांनी आपले जे देवस्थानां आहा ती स्थलांतरीत केली. आनी अशें करून धर्मांतराचे प्रकार खूब वाडोवंक लागले आनी कितलेशेच लोक जे आसा ते गोंय सोडून गेले कित्याक हेंच्या छळाक लागून. आनी अत्याचार जो पुर्तुगेजांनी आहा तो 200 वर्सां सुमार चालूच आसलो. जे धर्मांतरण आसा ते चालूच आसले. 1510 ते 1961 ह्या 450 वर्सांक पुर्तुगीजांनी खुबशे जे आसा ते आमच्या गोंयान लोकांचे जे आसा ते हाल केले. ते हांगासर शासन करपाक 450 वर्सां रावले. आनी 1947 आमच्या भारताक स्वतंत्र जरी मेळ्ळें पूण आमचे गोंय जे आसले ते पुर्तुगीजांच्या तावडीन आसले. ताज्या उपरांत 1961 ऑपरेशन विजय आमच्या भारत सरकारान हांगासर हाडलें आनी आमच्या भारताची मिलिटरी आसा ती गोंयान एंट्री केली. आनी पुर्तुगीजांक तेन्ना एक ट्रिटी सायन करची पडली की आमी हांगासून वयता. आनी तेन्नाच आमच्या गोंयाक आनी दमन दीव हवेली ही जी राज्य आसली ह्या प्रदेशांनी पुर्तुगीजांची राजवट आसली ती पुर्तुगीजा कडल्यान मुक्त करून आमच्या भारत सरकारान आपल्या आधीन घेतली. आनी तुमी जे आयज हे दीस पळयतात ते ह्याच हुतात्म्याक लागून जे आमच्या गोंयचे जे मातीन जल्माले काही अशे थोर पुरुश जांच्यांनी पुर्तुगीजा विरुद्ध बरेचशी बंडा केली. तशेंच आमचे जे भारतातली सैन्य जे आसले तांच्यांनी पुर्तुगीजां कडसून आमकां सोडयले म्हणून आयज आमी हे दीस पळयतात.